हॅलो गोंयकारा, आज आमी ह्यो चुणयांच्यो तोरकार भाज करुया. सो तें करपाक आमकां ही चुवड जाय आमकां. पूण ह्यो चुवड आज तूं दुसऱ्या म्हणजे देंपरां कोत जाल्यार तुका एक राती पडे उदकां घालूंक पडले. सो ह्यो उदकां घाल सकाळ फुडें काड आनी मागीर त्यो अशें करून पेडेत बी जालो आहा तुका वयर येतली त्यो बावडो हितून. सो तें करपाक आमकां पियाव जाय. आमकां म्हणजे फोंड मारपाक पियाव जायो. एक टोमाट जाय आनी एक सांग जाय आमकां ग्रीन आनी लसूण आनी आलें तुज्यान ती पेस्ट करपाक जाता. आनी तें आमकां क्रीम जाय आमकां तुका दही आसल्यार दही घाल. उडदी पावडर जायो आनी आमकां गरम मसालो जायो. तो गरम मसालो आमी कितें करता हांव दुसरे एक विडियो हांव करून दाखयता तुमकां. आनी आमकां तेल जाय. सो आतां प्रेशर कुकरान तुका आहा जाल्यार प्रेशर कुकरान चुवड बॉयल कर ना आंड्यान कर कित्याक ह्यो रोखड्यो जाताय. कित्याक ह्यो दुसऱ्या बिन्सा भशेन न्हू ह्यो रोखड्यो सॉफ्ट जाताय. सो हांव आतां ह्यो धुयता. हांव आतां धुवन बॉयल करता. आतां ह्यो चुवड्यो हांवें आतां ह्या हांड्यान बॉयल केल्याय. मीठ घालून हांवें बॉयल केलां आनी तेंचें उदक घायलां हांवें. चोय दाखय तुका. तर आतां ह्यो बऱ्यो आतां मोव जाल्याय. हांव आतां ह्या हांड्या तेल घालून हांव आतां ऑनियन फ्राय करता. तुका जाय ते भाशेन तेल घाल. आनी आतां बरो भशेन फ्राय करूं ऑनियन. हांव आतां हो आतां पियाव बरो भाजलो आसोय. हांव आतां ह्यो ग्रीन चिली घालता. ग्रीन मिरसांग घालता. आनी बरी फ्राय जावं द्या. आनी आतां हो टोमाट घाता. टोमॅटो घाता बरें बारीक चॉप कर. आनी बरें मेळय आनी बरोबर फ्राय जावं द्या. हांव आतां हे आल्याचें आनी लसणी पेस्ट घाता. तो हांवें ग्रायंड केलो तो आनी बरे भशेन मेळय. आतां हांव भाजलो आतां. हांव आतां ओटी पीठ घालता. आतां चड काय नाका पीठ पळय घाल आनी बरो मेळय आनी मातशें तूं फ्राय कर. आतां ही म्हगे म्हगे ऑनियन फ्राय जाला. हांव आतां ती चुवड घालता. आनी तुका सकयल लागलो बी आहा जाल्यार तें बरें येवं दिया बरें हें. आनी आतां बरें भशेन मिक्स कर. कित्याक चुवड ऑलरेडी भाजलो तुगे बॉयल जालो आहाय. ताका हें करपा नाका. मातशें बॉयल जाता जाल्यार बॉयल जावं दिया ताका मातसो कर. आतां चोय हो आतां एक बॉयल येयला मातशें हरकोत येयला. हांव आतां मुगेलें हें आतां गरम मसालो घालता आनी बरो मिक्स कर. मातशें कोत राव. हांव आतां ही दही वो क्रीम घाल. आनी बरी मेळय.
मातसो येत राव. आता सगळं एक आनी एक खरकत काढ हांवें आनी टेस्ट चोयला मीठ बीठ कितें जाय जाल्यार मीठ नाका घालो ताका. आनी आतां ही आमगेली जाली रेडी. सुंगटांची भाजी जाली आमगेली. हांव आतां सोपरां काडटा. तूं गॅस बंद कर हिंगा. आतां ही जाली आमगेली सुंगटांची भाजी. समजा आतां ही तुमकां कोण हातली मू